नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, पंचायत राज मंत्री मॉविन गुदिन्हो सध्या बरोच चाळवला आणि हे चाळोवपाचे एक कारण म्हणल्यार ताच्या मतदारसंघात आनी आडेकडेच्या आनी 2 मतदारसंघात ज्या तरेन NDZ नोटिफिकेशन आयल्या, म्हणजे नॉन डेव्हलपमेंट झोन, ताचे वयल्यान मॉविन चाळवला. आणि ताजे म्हणण्या प्रमाण जर हे NDZ नोटिफिकेशन जर आयलें जाल्यार ऑलरेडी ज्या भागांत विकास जाला, ज्या भागांत घरां आयल्या किंवा बंगले आयल्या किंवा बाकीचे जे कितें डेव्हलपमेंट्स आसा ते आयल्या, ताचेर ताचो गंभीर परिणाम जातलो. म्हणून आपूण TCP डिपार्टमेंटा कडेन ह्या विशयाचेर चर्चा केल्या आनी तांकां पटोवन दिलां की ते कशें त्रासदायक ठरपाक शकता. इतलेंच न्हय तर आपूण TCP मंत्री विश्वजीत राणे कडेनय चर्चा केल्या आनी ताका सांगलां की हे नोटिफिकेशन तुमकां फाटीं घेवचें पडटलें, हे नोटिफिकेशन चलचें ना. आतां हो डेव्हलपमेंट जावचे पयलीं एक आनी डेव्हलपमेंट जाल्लो तो तुमच्या नदरेक हाडून दिता. विश्वजीत राणे हाणें एका चॅनलाक मुलाखत दिता आसतना एक मॅसेज त्या चॅनलाचो जो संपादक आशिल्लो ताका दाखयल्ली की एका आमदारान आपणाक मॅसेज धाडला की आपल्या मतदारसंघात NDZ करूं नाका, म्हणजे नॉन डेव्हलपमेंट झोन आपल्या मतदारसंघात करूं नाका, आपलो मतदारसंघ तातूंतल्यान वगळाय म्हणून. कदाचित विश्वजीत राणेचे ते म्हणणे किंवा ताणें दाखयल्लो तो मॅसेज आनी मॉविन गुदिन्हो हाणें केल्ली विनंती हाका कितें एक कॉमन लिंक आसा काय कितें आसा अशें दिसता. कारण मॉविन गुदिन्हो ज्या तरेन चाळवला, ज्या तरेन तो फडफडला, ते जर पळयत जाल्यार NDZ हो ताच्या मरमार बसूंक शकता, उरार बसपाक शकता आनी ताजो त्रास MLA म्हणून मॉविन गुदिन्होक जावपाक शकता. जेन्ना कारापूर सर्वंट जाता, जेन्ना बाकीच्या मतदारसंघात लोकांच्या इच्छे विरुद्ध जेन्ना अशे तरेचे डेव्हलपमेंट येवपाक लागता, तेन्ना हे आमदार, हे मंत्री हे ओगी आसता, कारण ताच्या दारा मेरेन गजाली पाविल्ल्यो नसता. आनी जेन्ना खंय तरी ताका ताजी झळ बसता तेन्ना तो चाळवता आनी तो उबो रावता. विश्वजीत राणे सध्या वेगवेगळ्या कारणांनी अडचणीत आसा. तातूंत कारापूरचो विशय हो ताका सध्या खूपच त्रास दिवपाक लागला. आतां 90 दीस जाले तरी सुद्दां लोक फाटीं सरना आनी लोक आंदोलनाचो जो पवित्रो आसा, पावस सुरू जालो तरी पावसांत बसून लोक आंदोलन करता, हाचे वयल्यान एक गजाल स्पश्ट जाल्या, लोक फाटीं सरचे ना. अशा वेळार विश्वजीत राणे कितें करतलो किंवा जो प्रोजेक्ट आसा ज्या कंपनीचो, ती कंपनी कितें करतली हो प्रश्न आसा. लोकांक फोडपाचो, लोकांची फुटाफूट करपाची किंवा लोकां मदीं एक तरेचे कन्फ्युजन तयार करपाचे सगळे तरेचे प्रयत्न कारापूर सर्वणांत चालू आसा. थंयचे जे डॉक्टर आसा स्वप्नील, तांणी ताचेर स्टेटमेंटय केला की आमच्या भितर फूट घालपाचो यत्न राजकारणी करपाक लागल्या. वेगवेगळे तरेचे भेटवस्तू आमच्या मतदारसंघात वाटपाचे काही उद्योग काही लोक करपाक लागले. अशें करून लोकांक खंय तरी एक वाटप आनी जो हेतू आसा लोकांचो किंवा जो लढो आसा ताच्या पासून तांकां पयस व्हरप असो तांचो यत्न दिसता. पूण आमी घट आसा अशें ताणें म्हणलां. सो हो जर विशय पळयलो जाल्यार ह्या मूळ विशया कडल्यान लोकांचें लक्ष हें डायवर्ट करपा खातीर NDZचो विशय विश्वजीत आतां परत परत फुडें हाडटा आनी सांगपाचो यत्न करता की सरकार ज्या जाग्यार विकास जावंक जायना त्या जाग्यार विकास ह्या फुडें कसोच जावपाक दिवचो ना. आनी आमी ऑलरेडी त्यो एरियाज ह्यो नोटिफाय केल्या. समाजसेवक, पर्यावरण प्रेमी आनी लोकांचे विशय घेवन उबो रावपी स्वप्नेश शेर्लेकर हाणें ताचेर एक इंट्रेस्टिंग असो एक कमेंट केला आनी ताचें म्हणणें अशें की रिजनल प्लॅन 2021 जो आसा किंवा 2011 जो आसा तातूंत NDZ हे ऑलरेडी इयरमार्क जाल्ले आसा. खंयच्या भागांत विकास जाय, खंयच्या भागांत विकास नाका हें स्पश्ट जाल्लें आसा. मिठागरां खंयची, दोंगर खंयचे, न्हंयो खंयच्यो, शेतां खंयचीं हें तातूंत स्पश्ट आसा. अशें आसतना वेगळी नोटिफिकेशनां कांयच काडपाची गरज ना. फक्त रिजनल प्लॅनाची सुद्दां जर अंमलबजावणी वेवस्थीत रित्या केली जाल्यार खुबशें काम हें जावंक शकता अशें ताचें म्हणणें आसा. हें जर गृहीत धरलें
जाल्यार मॉविन गुदिनोन सध्या जो थैथयाट सुरू केला की आपल्या मतदारसंघाची जी एरिया NDZ-न घातल्या ती तातूंतल्यान भायर काड अशी हाकाटी ताणें डिपार्टमेंटा कडेन लायल्या आनी मंत्र्या कडेनय लायल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आपल्या मतदारसंघातली लागीं लागीं 80 ते 90 हजार स्क्वेअर मिटर जागा ही 39A भायर काडल्या. रिजन अशेंच दिल्लें की लोकांक नाका, आपल्या मतदारसंघात नाका, लोकांचो विरोध आसा. फाल्यां मॉविन गुदिनो सुद्दां अशीच ही NDZ नोटिफिकेशनाच्या बाबतींत एक केस उबी करपाक शकता आनी सांगूंक शकता की लोकांचो विरोध आसा. आतां मंत्री म्हणून सरकार ताजें म्हणणें आयकतलें काय कितें, किंवा ही जी एरिया आसा ती तातूंतल्यान भायर काडटली काय कितें, हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. येवपी दिसांनी हें जें युद्ध आसा, हें जें शब्दांचें युद्ध सुरू जालां तें वाडटलें काय तें थांबतलें काय तें आनी कितें जातलें हें आमकां पळोवपाक मेळटलें. इश्टानो, राज्यांतली एक दुसरी जी घडामोड आसा जी सगळ्यांनी पळयल्या किंवा सगळ्यांनी आयकल्या वाचल्या, डॉक्टर KC वेणुगोपाळ काँग्रेसचो जो ऑर्गनायजेशनल सेक्रेटरी आसा किंवा सरचिटणीस आसा, महामंत्री आसा संघटनाचो, तो गोंयांत आयिल्लो आनी ताणें काँग्रेसींत सध्या जो कितें एक प्रॉब्लेम सुरू आसा किंवा काँग्रेसी मदल्यान काही लोक जे वेगवेगळ्या कारणांनी आपले तक्रारी करता, नाराज आसा, तांचें म्हणणें आयकून घेवपा खातीर आनी हांगा नेमकें कितें चल्लां ती वस्तुस्थिती समजून घेवपा खातीर ताणें 2 दिसांची भेट दिली गोंयांत. आनी ताणें खुबशे जे सिनियर लिडर आसा, वेगवेगळ्या कॅपेसिटीचे जे काम करता, तांचे म्हणणें, आमदारांचें म्हणणें, खासदाराचें म्हणणें आनी कार्यकर्त्यांचें म्हणणें ताणें आयकून घेतलें. उपरांत खासदार विर्यात आनी बाकीच्या हांकां घेवन फार्मर्स क्लबाच्या लोकांची ताणें भेट घेतली आनी नेमके लोक कितें म्हणटा, तांचें म्हणणें कितें आसा आनी सद्याच्या काँग्रेसच्या परिस्थितीचेर किंवा स्थितीचेर ते कितें उलयतात हें समजावन घेतलें. जे डॉक्टर KC वेणुगोपाळान लास्ट सांगलें तें खूब म्हत्वाचें आसा. ताणें सगळ्यांचें आयकलें, कोण कोण कितें म्हणटा तें समजून घेतलें आनी लास्ट जी पणजेंत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तातूंत ताणें एक गजाल स्पश्ट केली आनी ती म्हणजे गिरीश चोडणकराक आतां बदलप शक्य ना, आमी बदलचे ना. कारण गिरीश चोडणकर हो पार्टीचो लॉयलिस्ट, कितले तरी वर्सां तो पक्षाचे प्रामाणीकपणान काम करता आनी फाल्यां जर कोणेय ताच्या बद्दल कितेंय तक्रारी केल्यो जाल्यार त्यो आमी आयकून घेवचे ना, ही गजाल ताणें त्या पत्रकार परिशदेंत सांगून मोकळी केली. ताका लागून ज्या लोकांनी KC वेणुगोपाळा कडेन तक्रारी केल्या किंवा आपआपले जी कितें एक जो नकारात्मक तांचे जे नेगेटीव हें आसा म्हणणें तें मांडलां, तांकां सगळ्यांक आतां ओगी बसचें पडटलें, त्या शिवाय दुसरो मार्ग तांच्या मुखार उरूं ना. कारण KC वेणुगोपाळ हो तसो ब्लँक गोंयांत येवच नाशिल्लो. ताणें हांगा येवचे पयलीं सगळो फीडबॅक वेगवेगळ्या लोकां कडल्यान, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ताणें तो घेतिल्लो आनी जेन्ना आयलो तेन्ना जी परिस्थिती ताणें पळयली ताच्या म्हणण्या प्रमाण सगळें वेवस्थीत चल्लां. पार्टी 2027च्या वेंचणुके खातीर सज्ज आसा, सगळी तयारी आसा. लोक आमकां हांगा बरे तरेन रिस्पॉन्स दिता, लोक आमकां परत सत्तेचेर हाडपाच्या मुडांत आसा आनी आमी आतां सगळे एकठांय रावन काम करतले आनी पक्षाक सत्तेर हाडटले आनी जिखून दितले. जे लोक नाराज आशिल्ले तांणी आपले म्हणणें मांडपाचो यत्न केलो, तांणी ग्रुपांतूय वचपाचो यत्न केलो, ग्रुपांत वचून ताका मेळप, पूण ताणें सांगलें की जे कोण येतले मेळपाक तो 1 to 1 येवपाचें आनी 1 to 1 कितें आसा तें मांडपाचें. ताका लागून कांय जाणांक अशी एक ग्रूप करून वचून जे प्रेशर वाडोवपाची कांय लोकांची जी कुमकुमी आशिल्ली ती मात खंय तरी बसल्या, जाग्यार बसल्या. तिसरो जो म्हत्वाचो प्रश्न आसा आनी तो प्रश्न गोवा काँग्रेस पार्टी हाची स्थापना ह्या संदर्भात आसा. वेणुगोपाळ हाणें ताचेरय आपली मतां व्यक्त केल्लीं. ताचें म्हणणें की कोणी पक्ष काडपाक शकता, कोणी आपले राजकीय जे कितें अजेंडा आसा ते फुडें व्हरपाक शकता. ही लोकशाही आसा, आमी कोणाक आडावंक शकना. जाणें जाका जें दिसता तें ताणें करपाचें. हाचो अर्थ ताणें ओपनली तांकां चॅलेंज केल्या की तुमी करा, आमचेर ताचो कांय फरक पडना किंवा परिणाम जावचो ना.
आता हे जेन्ना अशे तरेन चल्लां तेन्ना हो पक्ष आतां खंय तरी इंस्टाग्राम अकाउंट तांचो ओपन आसा, थंय तांचे फॉलोवर्स खंय तरी एड जाता. आतां नेमके ह्या पक्षाच्या फाटल्यान कोण आसा ताची एक एक चेहरो आतां हळू फुडें येवपाक लागला. तातूंत जे अमित पाटकरा वांगडा काम केल्ले तेय लोक त्या पक्षा कडेन आसा. बाकीचे हळू थंय आतां येवपी दिसांनी थंय दिसपाक लागतले. ताका लागून गोवा काँग्रेस पार्टी हाच्या फाटल्यान नेमके कोण आसा आनी ते कित्याक आसा हे सगळ्यो गजाली स्पश्ट जातल्यो. काही जाणांच्या म्हणण्या प्रमाणे जो एक आरोप केल्लो, स्वता गिरीश चोडणकरान आरोप केल्लो की काँग्रेसची मतां फोडपा खातीर, सेक्युलर मतां फोडपा खातीर बीजेपीन खंय 100 कोटी रुपयांची तरतूद केल्या आनी ते पयशांचो वापर करून ते मतां फोडपाची आसा काँग्रेसीची. आतां अर्थात जे लोक ताचे पदाधिकारी आसतले तांकां त्या संदर्भांत एक्सप्लेनेशन दिवचें पडटलें की आमी कोणाचे हातचे बावले कशें ना. जर ते लोकांक कन्विन्स करपाक शकले ना जाल्यार लोक तांकां उबे करून घेवचे ना, हेंय तितलेंच स्पश्ट आसा. कारण जर मतां फोडून जर ताचो फायदो जर बीजेपीक दिवपाचो आसा किंवा दिवपाचे कांय लोकांचो जर विचार आसा तर लोक शाणे आसा, लोक आपणाक जाय ते करतले अशें खुद्द वेणुगोपाळान म्हणलां, गिरीश चोडणकरान म्हणलां आनी बाकीच्या लिडरांचें तेच म्हणणें आसा की लोक अशा लोकांक एंटरटेन करचे ना. ह्या पयलीं काँग्रेसची मतां फोडून बीजेपीक 2 वेळा फायदो जाला, कांय लोकांनी फायदो करून दिला. पण ह्या वेळार जो प्रयत्न जाता किंवा प्रयत्न चालू आसा तो खूब सिस्टमॅटीक आसा. तातूंत पयशांचो मोठ्या प्रमाणांत वापर जावपाची शक्यता आसा. काही लोकांनी तर फुडें वचून म्हणजे गिरीशान फुडें वचून म्हणलां की अयोध्येच्या राम मंदिराचो जो पयसो कोणी चोरला तो सुद्धा पयसो हांगा काँग्रेसीक डॅमेज करपा खातीर अशे तरेन पक्ष नवे स्थापन करून त्या पयशांचो वापर हांगा जावंक शकता अशें ताणें स्पश्टपणान म्हणलां. विशय हो आतां सुरू जाला, तो खंयच्या दिशेन आनी कशा तरेन फुडें वतलो हें पळोवप सगळें इंट्रस्टींग आसतलें. आमी वाट पळोवया, सगळें पळोवया आनी जें कितें घडटलें तें कशे तरेन घडटा आनी तातूंतले कलाकार कोण ते सगळें घडोवन हाडपी हें आतां दिसतलें. तातूंत मिकी पाशेको सारको मनीस हो सरळ आतां उघडपणान सांगपाक लागला की काँग्रेसीक मतदान करूं नाका. आतां मिकी हाची राजकीय कन्सिस्टन्सी सगळ्यांक खबर आसा. मिकी हो केन्नाच राजकीय दृश्ट्या स्थिर नाशिल्लो. मिकीन स्वता गोवा विकास पक्ष नांवाचो पक्ष काडिल्लो आनी मिकीचे ओवरऑल जे कितें एक ताजे कार्यपद्दती आसा ती सगळें जाणून आसा. कदाचित मिकीक दिसता आसतलें की एक युती जावपाक जाय आनी ते युतीच्या माध्यमांतल्यान आपणाकय एक खंय तरी विरोधी गटा कडल्यान एक तिकीट मेळपाक जाय. ती मेळपाची आतां शक्यता ही पयसावल्या आनी गजाली ताका वगळून ताका कडेक दवरूनच फुडें वचपाक लागल्या. सो अशा परिस्थितींत खुबश्यो गोश्टी आतां नव्यान दिसतल्यो, फुडें येतल्यो. आमी पळोवया, वाट पळोवया. दिसता न्हू जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.